आत्ताच म्हाका नजरे हाडून दिले त्या प्रमाणे की चिंबऱ्या गांवांत काही लोकांनी बोरवेल्स मारलेले आसात. सादारणसो आंकडो आयकूं येता त्या प्रमाणे इलिगली म्हणजे विदावट परमिशन जवळ जवळ 60-70 सुमार मारले अशें म्हणून. आमी आमचे शुक्राराकूच जेन्ना आमकां हें कळ्ळें तेन्ना आमचे इंजिनियर जे आसा पळय न्ही म्हणजे बदामी चीफ इंजिनियर जे आसा पळय तांणी नोटीस काडिल्लो आसा आमच्या हाका कोणाक कितें म्हटल्यार एसपी इंजिनियरान वचून व्हेरीफाय केलें अशें म्हणून. सो आमचे एसपी इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर जे आसा पळय न्ही ते वचून व्हेरीफाय करतले आनीक विथ द हेल्प ऑफ पुलीस दे वी विल सी टू इट दॅट दीज वेल्स आर डिस्कनेक्टेड. एक दुसरें ज्यांनी कोणी कडेक हें मारलें पळय न्ही इलिगली मारल्यात पळय न्ही तांचेर कडक एक्शन घेतली वतलें. आनीक तशें एक्टान प्रोविजन आसा आमच्यांनी मॅक्सिमम फायन म्हाका 5 लाख ते 10 लाख पर्यंत घालपाक जाता. सो अशे प्रकारची एक्टिविटी आहा पळय न्ही कारण कोणें ओपन वेल किंवा बोरवेल जाय जर जाय ताणें परमिशन मागपाक जाय. परमिशन मागून करपाक जाता. इलिगली अशे प्रकारचें काम करप बरोबर न्ही. त्यामुळे हेजेर व्हेरीफाय करून जाता तितले कडक एक्शन घेतलें वतलें. कोण आयडेंटिफाय जाला बी वतले आतां आमचे आज एखादी गेले आसतले किंवा नाल्यार सांजचे वतले व्हेरीफाय करून. So, but are your offices on road because तुम्ही आता पाठी No, that also I will law verify. काढला पळय तुम्ही रिसेंटली न्यू लॉ काढलो बाय मातलो बदल. So are your offices on road because कितले हाउसिंग प्रोजेक्ट्स बघा. No, first let me verify. Not on this I'm saying general पळयत कितले have you told your officers to be on road to verify because see कितें जाता see the officers cannot be just moving in the villages round the clock. It's not possible. So कोण तरी नजरे हाडून दिले जर जाय बाबा अमके कडेन बोरवेल आसा पण I will just verify how many borewells are there in reality. एक दुसरें म्हटल्यार आनीक how it was not observed by our JE or AEs. That I will also verify. Okay. कितें म्हटलें एक्शन घेतलो पयलीं जावन येवनी न्ही फॅक्ट्स मुखार येवनी पयलीं. नंबर ऑफ द वेल्स वेरीफाय टू बी वेरीफायड. नंबर ऑफ वेल्स विच आर इलिगली डन ते जातले मुखार. सर गांवांनी खूब बांयो आसा पळय त्यो बऱ्योच पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा. सी लक्षांत घ्या कितें जाता सगळ्या गांवांनी बोरवेल जे ओपन वेल जे आसा पळय न्ही ताजी खरें म्हटल्यार गोंयकारांनी काळजी घेवपाक जाय. काळजी इतले खातीर घेवपाक जाय की नळाच्याच उदकाचेर डिपेंड रावन उपेग ना. नळा उदक मेळटलें हातूंत दुबावूच ना. नळा उदकाक पयर मुख्यमंत्र्यासून म्हटलां तशें कमीत कमी 4 वरां सगळीं गांवांनी उदक मेळटलें. पूण एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय की ओपन वेल जे आसता पळय न्ही दॅट इज कॉल्ड लिटल सरफेस वॉटर. हें उदक आमी झाडां पेडांक वापरपाक जाय जेणे करून ट्रिटेड उदक जें पायपांतल्यान येता पळय न्ही ताजेर स्ट्रेस येवचें ना प्रेशर येवचें ना. ह्यो बांयो हें करपाक रिजर्व करपाक कितें आहा थंय आमचे निवळ करतले जाल्यार आमची WR डिपार्टमेंटान स्कीम आसा. एक प्रत्येक बांय निवळ करतले जर जाय त्या बांयक गरजे प्रमाणे समजा 10,000 लागता 15,000 लागता एकदम काय 1 लाख लागचे ना. 10,000 15,000 20,000 30,000 दिवपाक मेळटा ते. सद्या तातूंत कशें आसा ते लोकल इलेक्टेड लोक जे आसा पळय न्ही लोकल सेल्फ बॉडी म्हणजे पंचायत वगैरे आनी थोडोसो पुढाकार घेवपाक जाय बांय निवळ करून दिवपाक जाता. कितें म्हटलें हय तेच सांगता न्ही हांव. पब्लीक वेल्स जी कम्युनिटी वेल्स म्हणटा आमी ताका एखादी गांवांतले 10-15 लोक वापरतात जाल्यार ती बांय निवळ करपा संबंदी ताका स्कीम आसा. सर कलंगूट आमदार म्हणटा की वॉटर स्कॅरिसिटी आहा लायसन्स दिवंक जायना म्हणटा न्यू कन्स्ट्रक्शन. कितें म्हटलें मेगा कन्स्ट्रक्शन मेगा तें पयर एसेंब्लींत म्हणिल्लें ताजेर आमचे वेरियस डिपार्टमेंट जे आसात पळय जी लायसन्सिंग ऑथॉरिटी आसात फॉर एग्जाम्पल पंचायत आसा नंतर मागीर टावन प्लॅनिंग आसा आनी विचार करपाक जाय. But the concept of borewell according to your department is legal or illegal? See, personally if you ask me I am little against the borewells. हांवें WRD मिनिस्टर म्हणून जेन्ना हांवें उदकाची पुरवणूक करपाक जाय हांवें जर लोकांक म्हटलें ना बोरवेल मारात तुमी बोरवेल मारात म्हणून दीस प्रिंसिपली डजंट सूट टू माय एटिट्यूड माय बिहेवियर कळ्ळें ना. त्यामुळे बोरवेल्सांत तितलें जावपाक जायना. ज्या जाग्यार लोकांक उदक जाय ते उदकाची सप्लाय करपाक जाता. इवन आय टेल यू आय एम थिंकींग ऑफ केळारीचें उदक जें आसा पळय न्ही आमकां मोठे प्रमाणांत वापरपाक मेळटलें 2025 हांव मे म्हणना डिसेंबर पर्यंत आमकां खूब मेळटलें उदक रॉ वॉटर मेळटलें. आनी हें उदक आय एम ऑल्सो थिंकींग ऑफ ब्रिंगींग इट टू पेंजीम. पर्वरी जशें पयलीं पर्वरी उदक येनाशिल्लें आमच्या हांगसरान उदक तुका सप्लाय जातालें. आतां पर्वरी जो प्लांट जाला त्या प्लांटा वयल्यान सगळे पर्वरी लोकांक उदक मेळटा. जशें पर्वरी आमी उदक हाडलें तशेंच पुलाच्या पोंच्यान म्हणजे उदकाच्या पोंच्यान जर पायपलायन घातली जाल्यार तिळारीचें उदक जें आसा पळय न्ही तें पणजे सुद्दां आमच्यांनी रॉ वॉटर हाडपाक जाता. इनफॅक्ट वी आर वर्किंग ऑन दॅट स्कीम. पॉसिबल जालें जर जाय जाल्यार तेंय करूंक पळयता मुखार 1-2 वर्सां भितर.
So Parwari water issue has been solved totally. Pardon? Parwari water issue totally has been solved. Yeah. Once the water comes from this canal, there's no issue like.